सकाळ फुडें हांगा हो पर्यां ग्रावंड आसा. सोबीत असो ग्रावंड आमकां हांगा पर्यां गांवांत मेळिल्लो आसा. आनी त्या पर्याचें म्हाका दिसता स्कूल आहा, भुमिका स्कूल आनी हायर सेकंड्री. आनी मागीर हें जें तुमकां दिसता पर्यां तें देवूळ आहा, पर्याचें भुमिका देवूळ आहा. आनी अशें येतकीर आमकां दिसता ती ज्यो तांबडे दिसता दोन पत्रे घाल्ले इमारती, ते आसा पर्यां सरकारी मुळावी शाळा. आनी हो पर्यांचो सोबीत असो ग्रावंड. हांगा 20-25 हजार लोक जमपाक शकता. 5,000 लोक आरामशीर हांगा कसले कार्यावळीक कमीत कमी 5,000 लोक बरे भशेन रावपाक शकता. खेळपाकूय भुरग्यांक बरें मैदान उपलब्ध करून दिल्लें आसा हांगच्या राजकारण्याच्या कृपेन.